Gudeshiolam villagers threatened to boycott all elections starting with the ZP as their water problems are not getting sorted out despite regular complaints and assurances. The feast of Goinche Sahib, St. Francis Xavier was celebrated under the shadow of the COVID-19 virus this year. Most people participated virtually. Weather in the state is likely to be dry for the next 5 days from Thursday, with minimum temperatures likely to rise by 1 to 2 degrees centigrade on 5th December. Lowest temperature of 19.8 degrees recorded at Pancham. Hello and welcome. This is Susan Gomes and I shall take you through the news in detail. Residents of Gudeshiolam are suffering from a lack of water for a very long time. They are in a pick-wind situation. They cannot dig wells as they get salty water in them. So they have to depend on piped water, which they say has turned out to be just that, a piped dream. So in desperation, they have threatened to boycott all elections starting with the ZP in case their water problems are not solved. सगळे जणांनी निर्णय घेतलो आसा की आमकां न्याय जर मेळना जाल्यार आमी येणारे इलेक्शन बॉयकॉट करतले सगळे आमी हात वर घेतले Locals say that they approached everybody. They have taken out mochas, held protests. Everybody gives them promises, they say. But till date, nothing has happened and they have to get up at unearthly hours to collect a little bit of water. Listen to them. कितलोच वर्ष जाली उदीक ना म्हणून त्यान पयलीं सुद्दां नासलेले आनी आतां हे व्हडले कोरोनाचे हे महामारीचे दुयेंस येयल्ले आसा ते पर्यंत आमकां न्हू लोकांगेर वयचें पडटा उदक आनी सीएम सांगता कितें हे करूं नाका ते करूं नाका मास्क मारल्यार 200 रुपया फायन जाल्यार आमी उदकाक लागून कितें करपाचें उदक सोडिना आमकां कितलो तरी तेंप जालो उदीक सोडिना आयज सोडटा फाल्यां सोडटा तो येता फाल्यां 2 दिसांनी सोडटा म्हणजे कितके तरी दीस जाले आमकां तर जो पर्यंत आमी तुमी उदीक सोडिना तो पर्यंत आमी खंयचेच इलेक्शन करची ना खंयचेच करचें ना इलेक्शन हांव फुड्यांत लग्न जावन येयल्या थंयसून हांगा उदकाचो त्रास जाता आतां 15 वर्सां जालीं म्हाका लग्नाक हांव पळयता की सगळीं बायलांक इतले त्रास जाता की आमची जाणटी बांयो आहा त्यो मोणये घेवन उदकाक घेवन वयतात लोकांच्या दारांनी वयतात लोकांचे इतले हाल जाता की उदकाक अशी तळमळटा तेन्ना हांव मागता की तुमी कितें तरी एक्शन घेवपाची तुमी जर एक्शन घेयना जाल्यार आमचो आख्खो गांवांनी डिसिजन घेतला की आमी इलेक्शन बॉयकॉट करतली ह्या फुड्यान कितलींच वर्सां जाली उदकाचो प्रॉब्लेम चलता म्हाका दिसता जवळ जवळ म्हाकाच जाली आतां 40-45 वर्सां आनी हांव कितलेच ह्या उदकाक लागून फेस करता कितलेच आमी PWDचेर आमी मोर्चा येयले परतून एप्लिकेशनां दिवन पयलीं आनी लेटस्ट आमच्या ह्या गांवांन एक लायन पास जाल्ली स्पेशल लायन अशी आसली की टाकयेकसून डायरेक्ट फुड्या गांवान ही लायन आसली आनी ती लायन खंय तरी कित्याक कामाक लागून अडचण उरल्या हांव नको पूण एक गव्हर्मेंटा कडेन मागता खास करून मुख्यमंत्र्या कडेन मागता आमच्या गोंयच्या मुख्यमंत्र्या कडेन आनी PWD मिनिस्टरा कडेन मागता की ही फायल आमची जी आसा हे गांवांत परिस्थिती अशी आसा 3-4 2 लोक उदक भरता जागरणां करून आनी लोक जाणटे कशे उबे आसा पळयात आनी ह्या लोकांची अशी परिस्थिती जाल्ली आसा खरेंच तेंचे हाल पळोवन नजो आमी गांवांत सगळ्यांनी ठरयल्लें आसा हांवें एकट्यान ठरोवंक ना गांव सगळो म्हणटा की येणारे जे झडपी इलेक्शन आसा हेच्या पयलीं आमकां न्याय दियात आमी आयतार दीस ह्या आयतार दीस कितें तें फायनल डिसिजन घेवंक सोदता की आमकां कोण तरी तुमी एक ऑफिसर जावं कोणी तरी नेमा ह्या गांवाक लागून स्पेशल आनी आमकां कितें प्रॉब्लम आहा तो तुमी सर्च करा तुमी सोदून काडात नाजाल्यार गांव सगळो म्हणटा की आमी येणारे जे इलेक्शन आसा झडपीचे ते सगळे आमी बॉयकॉट करपाचो विचार केल्लो आसा उदीक येता जाल्यार थोड्यांक बाड्यांक बेग्यान येता उदीक आमकां येता रातचे 2-3 हांवूच 2 फावटी फाटल्यान पडली मागीर चेडो म्हणूंक लागला खुनो इतके आहा चेडे इतके आहा तूं तर थंय पडोन मरशी लोक म्हणटलो कितें की तेंची आवय पडोन थंय मेली तेन्ना तूं उदीक भरूंक उठो नाका आनी तूं थंय पडोय नाका दोन म्हाका व्हडले सुनेन उखडले भायर ती येयली पळय तेन्ना कोणाक म्हणून उलो करतले न्हिदेच्या टायमार आतां हांव आतां उदकाक उठाना आतां मदली सुना ती कोणायल्या 2 कशें उदीक वचोन घेवन येता म्हाज्यान उदीक व्हरना तो म्हाका चलताना खंय असो मारता आनी उदीक कितें व्हरतली सांग मातशें आतां बांयक मोटर घातला म्हणून तें उदीक इल्लें मेळटा जाल्यार म्हाका उदीक हाडटले जाल्यार ताकद ना बाबा कपडे पासून उमळटले ताकद ना वॉशिंग मिशिनान घालून आदी फातरीन उमळटाली
त्या वाड्याकसून उदी काडटाली, संदाच्या बायचे सुद्धा उदी काढले आम्ही. मोरजेचे उदी काडटाली, शिवलचे उदी काडटाली. पैसे तर खर्च त्यांना हाडले काय उदी. झाले ना पुढे आमच्याकडे आता आता येत आता. कितली वर्ष झाली उदक ना या तुमचा उदीक प्रॉब्लेम? म्हाका सांग, माझ्यात लग्नाक झाले आता 40-50 वर्सां. प्रॉब्लेम तोपर्यंत त्याच्या पयलीं केन्ना आनीक असलो कोण ना. हांगर तुमचो स्थायीक जो ह्या पंच मेंबर हा तो कितें पंचांनी तुमकां कांयच कोणीनूच केले ना, मंत्र्यान करूंक ना, पंचांनी कोण सांगतो ना, या रस्त्यांक पासून पाड पडल्या ती बरें केले आमी. शिवलचे सुद्धा उदी काढल्या. हांव ह्याच गांवांची आणि ह्याच गांवान आसा, आयकलंय तोपर्यंत पळयता. पूण अजून कितें एक्शन जायना हेजेर? कांयच ना. कितले जाणांक सांगले कितके कडेन कोळशे हाडले, कोळसुले हाडले, फोटो काडून काडून वता. कितें करूच्याक ते फोटो आमच्या व्हडल्या लोकांक दिसोवच्याक जाय. आमकां आमच्याकडे जाय जायना उदकाचे. Sandeep Kamulkar for Goa 365 from Shivoli. Perne police have arrested 2 persons from Kolhapur for stealing a bullet motorcycle at Parse Pernem based on a complaint lodged on September 14th. The complainant said that his bullet motorcycle that was parked at his house was stolen. Police using electronic mobile surveillance and analysis of CCTV footages got a breakthrough which led them to Hupri, Kolhapur and managed to nab the accused Sangram Sunil Hazare aged 31 and Niranjan Mohan Aute aged 27, both residents of Hatkangle, Kolhapur. The motorcycle was recovered from the accused. The police team involved, led by PI Jiba Dalvi, included ASI Nanu Thakur, constables Gurudas Mandrekar, Devidas Malkar, Anish Kumar Poke and Devidas Shirodkar. Sandeep Kamulkar for Goa 365 from Pernem. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. All Goa Motorcycle Pilots Association has opposed the move by Uber to transport people like the traditional motorcycle pilots. They have lodged a complaint against Uber at the Fatorda police station. This Uber service is only supposed to deliver parcels, but the allegation is that it is also transporting passengers. The All Goa Motorcycle Pilots Association marched to Chief Minister Pramod Sawant's residence in Altino and submitted a memorandum on this. They have put forward various issues and demanded that they be resolved as soon as possible in a virtual meeting with the Chief Minister. Uber has already given them in writing that they would only carry on parcel services. Later, Association's President Suresh Thakur spoke to Goa 365 on the issue. एक्चुअली ती उबर जी आहा पळय ती पार्सल सर्वीस म्हणून ती स्टार्ट जाल्ली आसा. आतां ती कशी स्टार्ट जाल्या, कोणी ताका परमिशन दिलें, कितें जालें तें आमकां खबर ना. अशें एक्चुअली खबर ना. कंप्लेंट थोडे कडेन करून आनी तेचेर लास्ट हांव गेल्या 4 तारखेर आमची मिटींग जाल्ली आशी मडगांव. थंय त्या हाका तो उबराक आसलो पळय तो जो हें करतालो आपल्या कस्टमर व्हरपाक गेल्लो, ताका आपोवन घेवन म्हणजे थंय ते मिटींग हांव ती मिटींग ओपन दवरली, ती मोती दोंगराची दवरली मिटींग. आनी थंय आमचे ठरावीक लोक आसतात जे कमिटी जे आसता ब्लॉक कमिटी तांकां आपयलें तें डिस्कस करपाक. जाल्यार थंय जवळ जवळ 70-80 पायलट जमा जाले आनी म्हाजी वाट पळयता. हांव तेन्ना कोंकळे आसलो. तर येयलो आनी तो पळयता सगळे लोक भरला, पायलट थंय भरल्या सगळे. आनी म्हणलें कितें जालां तर म्हणपाक उबर म्हणून एक हें जाल्या आनी ते भाडी मारपाक लागल्या. आतां भाडी मारपाक तांकां परमिशन ना न्हू. जशी रेंट बायक सुद्दां आहा पळय ताका भाडी मारपाक परमिशन ना. रेंट बायक स्वता करून भोंवपाची ती. तशीच उबर जी आहा पार्सल जर तेणी कोणाक गव्हर्मेंटान जर ताका परमिशन दिल्लें आसा जाल्यार ती हें फक्त पार्सल सर्वीस हें करपाची, दिवपाची, हाडपाची. ते भाडी मारता कारणान मागीर थंय आमचे जे लोक जमलेले तेणी एकट्याक फोन करून आपयलो, जो कोण हें करता पळय सर्वीस दिता आपयलो आनी ताका विचारलें तूं कितें करता तर आपूण भाडी मारता. तुका भाडी मारपाक कोणी सांगलें? तुका भाडी मारपाक कोणी रायट दिलें ना? तर आमच्या कंपनीन आमकां सांगलां तुवें भाडी सुद्दां मारूं येता. मागीर ताका आपोवन घेतलो जाल्यार तो एक्टिवा, पोन्नी अशी एक्टिवा खटारो कसो तो घेवन येयला. मागीर आमी परत ताका हें केलो आनी पुलीस स्टेशनाक फोन केलो. मागीर ते पडटा हेका फातोर्डा पुलीस स्टेशनाक पडटा. हय, फातोर्डा पुलिसांक फोन केलो. मागीर ती गाडी येयली. गाडी येयल्यार मागीर ती एक 2 जाण पुलीस येयले. एकट्यान मागीर ती स्कूटर घेतली आनी तांकां आमी सगळे मागीर ते पुलीस स्टेशनार गेले आनी थंय तेंचे कडेन अंडरटेकींग घेतलां की पार्सल सर्वीस जर आसा जाल्यार ती पार्सल सर्वीसूच करा तुमी. भाडी जर मारशात जाल्यार आमी हेच्या फुडें जे आहा पळय ती पार्सल सर्वीस सुद्दां आहा पळय ती बंद करपाक लागून आमी फुडें आतां स्टेप घेतले. आमकां आमची जे स्किमी ज्यो काही आसात त्यो थोड्यो बंद आसात. आणि म्हणजे मंथली फायनान्स असिस्टंट जी आमची आसली, मासिक अर्थसहाय्य जी म्हयन्याक 2000 मेळटाली 50 वर्सां जाल्ल्या पायलटांक, ती एक स्कीम स्थगीत आसा. दुसरें म्हणजे रिप्लेसमेंट स्कीम आमची जी वाहन 2 व्हिलर 3 व्हिलर 4 व्हिलर ही स्कीम जी आहा पळय सबसिडी ती स्कीम बंद आसल्या कारणान. आणि दुसरें कितें जालां आतां
काही लोकांनी गाडयो घेतल्या, सबसिडीच्यो गाडयो ज्यो आहा पळय त्यो RTO डिपार्टमेंटाची स्कीम ती गव्हर्मेंटाची आनी EDC फायनान्स करता, ताका लोन फायनान्स करता. म्हणून आतां 2 वर्सां पासून जाल्ल्या थोड्यांच्यो गाडयो घेतल्या पूण तेंचे अजून तो पेमेंट जो आहा तो EDC सुद्दां आहा पळय तोय जावंक ना. तो एक प्रॉब्लम हें आसा. Sham Chari for Goa 365 from Panji. Goa government is all set to celebrate the 60th Goa Liberation Day with fan and fervour. But this 85-year-old freedom fighter, Bali Pandurang Rama Nayak, who fought for the liberation, wants government to take cognizance of his issue. Here are the details. Goa is celebrating its 60th Liberation Day this year. Chief Minister Pramod Sawant has asked Centre to give 100 crore for the Liberation Day celebrations so the history of liberation can reach in every nook and corner of India. Programs are planned to celebrate this year. Ironically, this freedom fighter from Bali says that the Freedom Fighters Association has evidence of his struggle in liberation movement, but he is being ignored. आम्ही जे पळय काळ मुक्ती केला ते आम्ही भरपूर केला की आम्ही चौदंगून प्रभाकर हो एक काजोतलो प्रभाकर जीव फळदेसाय तो एक पोंडू फट्टे तो एक अशें करून आमी हो बाबूसो सदाशिव बाबूसो कुरेकर हो सदाशिव अशें करून आमी एक कडेन जावन आमी कार्य केले कडेन आहा. खंय कितें आसा खंय अमके कडेन आसा अमके कितें करतले अमके कडेन हें मुखार अशें करून आमी तेची भरपूर कार्य केलां. बरें बावटे 4 रस्त्याचे चिते बावटे लायले जय हिंद म्हणून बावटे लायले कडेन आसात. अशें करून आमी कितलीशीं ती काम केले कडेन आहा. दुसरी हांवें हातूंक मडगांवां रवींद्र भवन तातूंत हें केले कडेन आसा तेजी म्हाका हें दिल्ले कडेन आसा. अशें करून हांवें भरपूर काम केले कडेन आसा. आज पर्यंत फ्रीडम फायटर म्हणून तुजें नांव ना? नांव म्हणजे सगळें आसा पूण म्हागेलें रजिस्टर केलें ना. इतकें रजिस्टर जालें ना म्हणपा म्हाका तशें करून हांव म्हणजे हेजे फुडें हांव कितले पावटी गेलो कोणा फुडें केक रमाकांत केक रे ते म्हणपा तुगे म्हणपा सगळें म्हणपा आपल्या दोळ्या कडेन आसा म्हणपा तुवें काम केलें तितलें दोळ्या कडेन आसा पूण म्हणपा लागलो अशें करता तशें करता पूण म्हणपा तें दिल्ली धाडटा आनी खंय धाडटा हें करता तें करता अशें म्हणपा लागलो. दुसरो हो तो आमकां तो खासदार सावयकार तेजेर पेपर दिल्ले कडेन आसा हांवें तो म्हणपा आपूण म्हणपा दिले धाडून ते म्हणपा सगळें म्हणपा तुमगे सॉल्व करून दिता. म्हणजे काही ना अजून पर्यंत काही ना हांव वाट पळयता. काम करना जाल्यार ते आतां हें करता पेशंट घेता आनी खातात सुशेगाद हें करता हेवट्या तेवट्या मिरयतात आनी आमी स्वता केली त्या मनशा पळय झक मारता हांगा. काम करपी तुमी? हय अशें आमी खूब काम केलां भरपूर काम केलें. इश्कोला इश्कोला वचून आमी पुर्तुगेज इश्कोल शिकप तितून वचून तेची ग्रास फोडप तिळसांज वचून फातिमा साहेबीन आली ती काडपाक गेले आमी ती काडायले. खंय कितें आहा आमकां जावपा जाय तें जावपा जाय. आमगे स्वतंत्र गोवा स्वतंत्र जावंक जाय अशें हें तुमची ध्येय आसलें? हय ध्येय जावंक जाय अशें म्हणपा आमी सगळें येवजन झगडले. पूण अजुनूय सरकारान तुका मान्यता दिली ना? सरकारान काय केलां दिता आतां परिकारान हांगा आहलो दिल्ली गेलो संरक्षण मंत्री म्हणून जाल्लो तेन्ना तेका थंय हें धाडलें लेटर धाडलें नरेंद्र मोदी तेका लेटर धाडलें तर तेणें म्हणपाक तुगेलें गोवा सरकारान दिवपाचें करपाचें आनीक परिकारान म्हाका थंयच्यान लेटर धाडलें खंय दिल्लीचो तूं म्हणपा गोवा सुंदर म्हणटा रावत आनी थंय म्हणपा करून घे तें तेणी करपाचें तें म्हाजेर हें आसा लेटर आसा ते आतां हेका लायला कितें म्हणून खबर ना. म्हण अजुनूय कांय जालें ना? कांय जालें ना. आतां कितें मागता तूं? आतां म्हाका तुमचें आमगे जें पळय कितें काम केलें कडेन तेजें आमकां मोबायलार दिवचो म्हणजे आमकां भितर तितून एंट्री करून घेवचें म्हणजे आमकां एक अभिमान. आमी एक बाबा रिटायर फायटर स्वतंत्र म्हणजे गोवा स्वतंत्र केलो अशें झगडले आमी अशें आमकां एक अभिमान दिवचो आनी आमकां कितें मदत करची म्हणजे पेन्शन दिवची चालू करची अशें लोकांक दिता तशेंच पेन्शन आमकां चालू करचें अशें न्हू जाल्यार कांय दिनासतना वचें की सोडचें अशें म्हणपाक. Ramesh Nagraj for Goa 365 from Bai. We shall slip into a short break. Don't go away. Welcome back. The feast of St. Francis Xavier was celebrated under the shadow of the COVID-19 virus this year. Most of the people participated in the Eucharistic celebration virtually, though there were pilgrims who still physically came to Old Goa. After his death, St. Francis Xavier was first buried on a beach at San Juan Island, Taishan, Guangdong.
His body was taken from the island in February 1553 and temporarily buried in St. Paul's Church in Portuguese Malacca on the 22nd of March 1553. On 11th of December 1553, St. Francis' body was shipped to Goa and is now in the Basilica of Bon Jesus, placed in a glass container encased in a silver casket on 2nd December 1637 and is still there. It's our bounded duty to stand for the values of the gospel. Wherever they are promoted, to support them. Wherever they are endangered, to raise our prophetic voice against them. As we thank God for the precious gift of St. Francis Xavier, whom we call with great love Goinso Sahib, may the life and example of St. Francis Xavier inspire us all to be joyful and courageous witnesses of Jesus at all times and in all places. Sa Francis Xaviera, ora cura, rad di Goa 365 Bureau. Weather in Goa is likely to be dry for the next 5 days from Thursday onwards. Minimum temperatures are likely to rise by 1 to 2 degrees centigrade on 5th December. The sky will remain partly cloudy. Maximum temperatures are likely to be around 33 degrees centigrade and the minimum temperature is likely to be around 22 to 23 degrees centigrade, predicted IMD. Dry weather prevailed over Goa on Thursday. There was no large change in minimum temperatures in this state. Minimum temperatures were below normal. The lowest minimum temperature of 19.8 degrees Celsius was recorded at Panaji. Highlights: dry weather expected. Maximum temperature to be around 33 degrees Celsius. Minimum temperature around 20 to 23 degrees Celsius. Minimum temperature to rise by 1 to 2 degrees Celsius on 5th December. Sky will remain partly cloudy. Lowest minimum temperature of 19.8 degrees Celsius recorded at Panaji. Samip Narvekar for Goa 365 from Panaji. With that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log into our website www.goa365.tv. Follow us on Instagram, Telegram, Facebook, Goa365 TV, and subscribe to our YouTube channel, Goa365 TV, or download our app on both Android and iPhones and keep watching Goa365.